आणि थंय एक तळी आसा ज्या जाग्यार गणपती पायताले आमी. चल्लो तळी दिसता तुमकां. तें अशें म्हणटात की पांडवांनी बांदिल्लें. We are going to Shiroda right now. आमचो शिरोडा इज अवर एन्सेस्ट्रल विलेज. सो आता शिरोडा वयतले आमी तोल्लाक. अँड टायम इज 5 PM. आणि आमी व्हरता क्रेटा. दोन हांव न्हिदलो. 4 वचपाले तुवें काय विचारलें? तूं 5 म्हणपाक लागलो. 5 पयलीं We reached here in Tol, that is in a remote village of Shiroda. We have 2 houses over here, our families. एक आसा तें तोल्लाक वयले वाड्यार आणि एक तोल्लाक सकयले वाड्यार. सद्याक आमी येयल्या ते सकयले वाड्यार. काका आजी सगळी आसा भितर. ती सायडीच्यान रान. अँड this road which you can see below, हो जो रोड आसा तो दाबाळीक वयता डायरेक्ट. कितें? ओ यो. This road goes to दाबाळी. दाबाळी वयता आणि हो रोड वयता वयले वाड्यार. वयले तोल्लाक. आणि थंय एक तळी आसा ज्या जाग्यार गणपती पायताले आमी. त्या तळयेक आमी गणपती पायताले. दिस इज द रिमोट विलेज. भितरलो गांव पडटो. आणि आत्तां काका आमकां सांगतालो की हांगा गवरेडे मागीर मेरू ऑलमोस्ट डेली गवरेडे मेरू मागीर रांडूकर हे सगळे हांगा आसताच. देन वागाटी बीन. चल्लो तळयेर. It's too late to be here, but then still तुमकां दाखोवपा तर जाय. पयलीं आमी खेळटाले खूब आनी ते सायडीच्यान भरपूर पेरां आशिल्लीं. तूं खंयच्यान गेलो रे? वाट खंय आसा रे थंय? पुर्वली? वाटी पुरवले हांगा कोणी येना काय कितें आतां? हय हांगा झर आशिल्ली ही वाट आनी हांगा झर आशिल्ली पूण ती आतां पुरवले आय गॅस. हय there you can see हांगा झर ती आतां हळूहळू बारीक बारीक जावन पुरवली. थोडेंशें उदक आसतलें. आनी हांगा फुल्ल साळकां जातालीं. कमळां साळकां व्हायट लोटस हांगा तें सगळें आतां मेंटेनन्स ना जावन सगळें काबार. हांगा आमी भरपूर खेळटाले. प्लस हांगा घे म्हणून तुमकां फळां आसतालीं. साळकाचे बोंगे मागीर पेरां हें सगळें. आतां कांय ना जाल्यार या परते आतां. नेक्स्ट टायम येता तेन्ना सारकें दाखयता तुमकां. मिनींग द प्लेसीस अरावंड हियर. वी मायट विजीट हियर अगेन.
इट्स टायम टू गो बॅक होम. बट लेट मी शो यू समथींग फास्ट. एक कितें दाखयता तुमकां. ही हांगा मेन रोडाचेर जी हांगा हेजें घरशें दिसता तुमकां तें अशें म्हणटात की पांडवांनी बांदिल्लें. आनीक सद्याक भितर कांय ना. बट दीस आर द रिमेन्स ऑफ द हिस्टॉरीक प्लेस. हे पांडवांनी बांदिल्लें अशें म्हणटात. आनी हो रोड वयता दाबाळीक. इट्स टायम टू गो बॅक होम. आय नो चड काळोख जाला तुमकां काय दिसपाकूय ना आतां. सो देर इज नो पॉयंट इन रिकॉर्डिंग. टिल देन बाय बाय. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग.